देंवचाराक धांवडावंक कश्ट म्हणून जाणा आसचे जेरुजालेमांतान आयिल्ले शास्त्री निजायकी शास्त्री तरी जेजूची देंवचार धांवडावची सकत देंवचारांचो मुखेली बेल जेबुला तावन येता म्हूण सांगून तांचें शास्त्रीपण तांणी नुल्ल करून घेतलें. ते जेजू प्रमाणे देवनिंदा उलयतले जाले. पवित्रत्म्या विरोध उलोवन ते बक्षनात आसल्या पातकान पडले. जेजून दिल्ले जापींत जेजूचे देंवचार धांवडावचे सक्तीचो उगम पवित्रत्म्या तावन येता म्हूण स्पश्ट जाता. जेजून सांगलेली ओपार शास्त्रींचें शास्त्रीपण संपूर्ण नुल्ल करून सोडता. जेजू जर देंवचाराचो मुखेली तर ताणें देंवचारांक धांवडायल्यार आपल्या विरोध झुजले परी जालें मू. अशें जेजूक देंवचार लागला म्हणलो बिल्लो दिल्ल्या तांकां वा तांच्या राजावाचें उणेपण जेजून दाखोवन दिलें. सुरवेर तावन जेजूचें मिसांव पवित्रत्म्यान भरलेलें. देंवचारा विरोध ताचें झुजी हेच वरवीं उदेल्लें. जेजू हांगासर देंवचारा विरोध झुजता मात्र न्हय, आपली सकत देंवचारा तावन येता म्हणच्या देवनिंदा उच्चारच्या व्यक्ती विरोधी जेजू झुजता. पवित्र स्नाना वेळी आमकांय मेळचो पवित्रोत्मो आमचे थंय असलीच सकत उदेशी करता. ती सकत सैतानाक आनी ताच्या करण्यांक आनी ताच्या बोलोवण्यांक पाठ करची आनी निजा देवाक वळख कशें करची. पातकाचे गुलाम जायना जावच्याक खोटेपणाच्या बोलोवण्यांक पाठ करची आनी पातकाचें मूळ जावन आसा त्या सैतानाक पाठ करची. आपणा थंय पवित्रत्मो आसा आनी पवित्रत्म्याची सकत आसा म्हूण विसरचें विपर्यास जाता. जेजूचे देंवचार धांवडावचे सक्तीन आमचीय सकत उजवाडाक येता न्हय. शुभ.